आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अमित भाई शाह हे 13 मेक गोंयांत येतात. त्या निमित्त गोंय प्रदेश भारतीय जनता पक्षान गोंयच्या सगळे प्रमुख कार्यकर्ते जे गोंया भितर 1642 बूथ आसा ते कार्यकर्त्याचे बूथ संमेलन आमी दवरलेलें आसा श्यामाप्रसाद मुखर्जी हॉल आनी ते सादारण 12,000 कार्यकर्ते गोंयभरांतल्यान त्या संमेलनाक उपस्थित जायतले. कर्नाटकाक व्यस्त आसतना सुद्दां खास गोंया खातीर आमकां टायम दितात आनी 13 तारखेसून मागीर 14 तारखेक परत आमची राष्ट्रीय कार्यकारिणी आसा दिल्ली. इतले गडबडीन सुद्दां तेंच्यांनी गोंयाक राज्य निवडलेलें आसा बूथ संमेलन करपा खातीर. तेका खातीर आमी धन्यवाद दिता तेंकांय बी.